रामा आयज तुमी दादा व्यंकटेशाक मेळ्ळे कितें जालें ते फाटली दिसांनी तुमी गेम चेंज जाता म्हटल्यार तें हेंच कितें जाली न्ही रे गेमचेर सो कितें जालां आतां ते व्यंकटेश दादा तशें म्हटल्यार फोंडेचें प्रस्त आनी उल्याक सगळ्या लोकांचे तो धांवता लोकूय ताका मानतात आनी आयज ताणें आमकां आमच्या कॅन्डिडेटाक पूर्ण ताजो आमकां पाठिंबो आसा पार्टीक पाठिंबो आसा आनी तो आमचे बरोबर वावरता भाजपाक आसा म्हाका दिसता फोंडेचें सीट जिखोवपाक जाय म्हणून तुमी सगळ्यांक मेळवता फाटल्या कितल्या दिसांनी ही एक आनी एक तुमची उपलब्धी एक गेम चेंजर म्हणटा त्या पद्दतीचो दादाक तुमी उखललेलो दादा तुका कितें ना म्हणून दिसता? उखलपाचो प्रश्न कसा का तुका की म्हाजी हांगासर बँक आसा बँकेन हांव सांजच्या टायमार आसता आनी त्या निमित्तान म्हणजे कशें आसा की हेतून आमी मेळ्ळे एकमेकाक आनीक जे विचार कितें आसा ताणें म्हाका सांगलें म्हणजे अध्यक्ष नात्यान आमी ल्हान बालपणा पासून आमी दोगूय मित्र आतांचे न्ही कळ्ळें न्ही आमी ल्हान बारीक आसतना म्हणजे मित्रता मेळवल्या तुमी हय, आमी ल्हानपणा पासून आमचे फॅमिली रिलेशन कळ्ळें न्ही तो तेज्या मामागे सुचकडे वचून आमचे मामा म्हणून म्हाज्या बापायगे घरा येतालो इतलें आमचें नातें पूण आतां कशें आसा की नात्यान हितून दुसरो एक भर पडला कितें म्हणून तो पार्टीचो अध्यक्ष जाले नंतर की आमी सगळे एकठांय जावन काम करपाचें अशें म्हाका दिसता की हांव इंडिपेंडंट म्हणून आशिल्लो आज हांवें म्हाजो पाठिंबा जो आसा तो भारतीय जनता पार्टीचो जो आमचो कॅन्डिडेट आहा रितेश नायक ताका म्हाजो जाहीर पाठिंबो दिवपा खातीर हांवें ताका उतर दिलां आनी थंय बी कशें की आमच्या सगळ्यां कडेन तुमकां हांवें काल सांगले त्या प्रमाणे आज सकाळच्यान हांव सगळ्यां कडेन मेळ्ळो सगळे लोकांक मेळ म्हाज्या म्हणजे टायम ना चड टायम नाशिल्लो आनी त्या खातीर म्हाकाय की म्हाजें सगळ्यांनी सांगलें की कितें ते बरे निर्णय घे जे पर्यंत आमचे फोंडेकारांचें बरें जातलें तेन्ना तेन्ना म्हाजें जें प्रपोजल आहा तें हांव फाल्यां दितलो मुख्यमंत्र्या कडेन किंवा सांजे बी दिवं मुख्यमंत्री फोंड्यार जायत न्ही हांव तें सांजे दितलो जें हांवें तुमकां सांगलेलें पत्रकारांक की म्हाजें कितें तरी बाबा एक फोंडे बद्दल विजन आहा तें विजन कितें आहा तें हांव तें दिवलें त्या टायमार तो हांव जेन्ना मुख्यमंत्र्याक दितलो तेन्ना तुमकां कळटलें कसले विजनाचेर म्हणजे हांव कित्या खातीर सपोर्ट करता आनी कितें हें तुमकां त्या टायमार हांव जेन्ना मुख्यमंत्र्याक दितलो तेन्ना कळटलें तुमकां सो दामूच्या उतराक तुमी पाठिंबो दिवपाचो प्रयत्न केला सो आतां तुमी फाटले आनी थोडे दीस उरल्या तितून दामू बरोबर कॅम्पेनींग करतले दामू बरोबर न्ही रितेशा बरोबर सगळ्यां बरोबर कळ्ळें तुका तेजे बरोबर हांव सदींच आहा म्हणजे पार्टीत ना आसना तेजे भुरगेपणान आसा तो आज पर्यंत आसा दिस इज अनदर गेम चेंजर इन दीस पोंडा बायपोल्स फॉर यू तूं म्हणू शकता तशें पण फोंडा हो एक वायब्रंट फोंडा जावचो जी लिगसी दवरिल्ली आसा डेवलॉपमेंटाची तीच लिगसी ताजो विचार तोच आसा म्हाकाय ताजे विचार आवडले म्हणजे तो ताजे कितें जे डिमांड्स आसा ते डिमांड्स ओन्ली फक्त हें डेवलॉपमेंटाचे ताजे वैयक्तीक कसलेच डिमांड ना म्हाका आवडलें तें आनी ताणें सांगलें आपले ह्यो 4 गजाली फोंड्या खातीर जावपाक जाय आनी ताका म्हणलें ओके म्हणजे आनी तूं विचार करनाक म्हणलें CM म्हणलें एका धपक्याक म्हणलें करतलो कारण तोय ज्या तरेन काम करता डॉक्टर प्रमोद सावंत तोय फॉर द बेटरमेंट ऑफ सोसायटी म्हणून तो हांगा येतात न्ही आनी त्या खातीर हातान हात घालून आमी चल्ले सो हितूंतल्यान आतां आनी प्रश्नूच ना तो तुमचो कॅन्डिडेट जिखलो म्हणटा तुमी हांवें जिखलो रे पूण कशें आसा तुका सांगता तुका की हें कशें आसा की आमची मेहनत ही आतां चालू जाली आतां म्हाजें जें काम आसा तें आयच्यान चालू जालें दादाक म्हाका दिसता एक दीस पुरो जातलो म्हाका दिसता भोंवपाक म्हाका पुरो रे तुका सांगलो न्ही काल हांवें कळ्ळें न्ही पूण कशें आसा की सामकें सगळें म्हणजे ताणून धरप हेका हें ना आतां कित्याक पावसूय पडपाक लागलो कित्याक तो उमेदीर पावस हो कमळ कळटा तुका न्ही हो पावस म्हणटा आतां पडला पळय न्ही जसो हांव येयला तसो पळय पावस पडलो म्हणजे सिग्नल तुमकां बरें वयता थँक्यू येस थँक्यू